तेजें फावंडेशन घालता आनी रोखडेच थोड्या दिसांनी सायपें पासून आनी इंटरनल रोड तोमादिनाचे ते वड्ड्यां सगल्या रस्त्यांक ट्रान्सफॉर्मर आहा थंयसर सगळी हाय टेन्शन लायन पावतली. हे आनी ते हाय टेन्शन वायर वयर उमकता ते सगळे काडटले आनी क्लियर जातले आनी जायते बरें दिसतलें. सगळ्यांचें हांव डिपार्टमेंटच्या वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता आनी ही जी कामां आसा ह्या कामांक सराचो सपोर्ट आसा, तुमचो बी सपोर्ट आसा आनी अशाच तरेचे सपोर्ट तुमी तुमचे कडेन अपेक्षा करता आनी जायतीं कामां करून घेवपाक तुमी आमकां कामाक लावचें, तुमी आमकां सांगचें कित्याक सराचो सपोर्ट आसताच. सराक सांगल्या उपरांत ते सगळ्यो पास जाता, पूण तुमी आमकां आमचे कडल्यान अशीच एक संदी दिवची. हें जें काम आसा ती जी वयली जी वायर दिसता तुमकां ती वायरी अंडरग्रावंड जातल्यो आनी तेजो कॉस्ट आसा 1.67 म्हणजे 1.7 crore. I'd like to thank the MLA for this work which was pending for a very long time, from Saipan to Candolim Church to take the LT line underground, because we have a lot of problems during monsoons. Trees are falling and खूब transporter lights go off for quite a few hours. So now with this underground cabling, we should not have such problem. Even the power supply might be better because of low voltage we are having these days, and with the underground cable there will not be any joints or something, so we might get better power supply. सब स्टेशनांक अपग्रेडेशन काल पयर केल्लें आमी, व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर घालून 10 MVAचो. तितून हे आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जो एक स्पॅन आमचो उरलेलो फॉर the last 4 years, रोडूय ओशीर आहा हिंगा, पूण तरी आसतना लोकांनी कोऑपरेशन दिल्लें आहा की तुमी आपल्या कंपावंडाच्या सायडीक खणोन हो अंडरग्रावंड केबल घाला, कित्याक ओवरहेड लायन हिंगासर इतली झाडां आहा वाटेर की ऑब्स्ट्रक्शन पावसान चालूच आसता, खांदे पडटा, लायन शॉर्ट जाता, वायरी तुट्टा. सो HT line underground घालता 1.67 crore आनी हो फायनल फेज आहलो आमचो. हितून अंडरग्रावंड कांदोली कंप्लीट जाता, कंप्लीट HT line underground भितर गेल्ली आहा. तितून ही लास्ट स्पॅन जो उरला नियरली अरावंड 3.5 किलोमिटर्स हो कंप्लीट अंडरग्रावंड वयता. तितून इलेक्ट्रिसिटी जी आहा अंडरग्रावंड गेले काय वॉल्टेज बरी मेवता आनी हिंगासर एक्स्ट्रा पावर हाडपा खातीर आमी जो प्रपोजल मांडलेलो गव्हर्मेंटा कडेन से अरावंड 8 crores होय आमचो सँक्शन जाला. थिंगा पर्वरीसून, पर्वरी सब स्टेशनांसून मेन लायन अंडरग्रावंड केबल आयज ओवरहेड आहा तो underground cable from Pilerne it will come straight to Saligao sub station and it will be connected to Candolim and even to Nagua आनी जे प्रपोज आमचे सब स्टेशन आहा ते कलंगूट. ह्या हितून आमचो वॉल्टेज जी कलंगुटान आनी कांदोली सिजनाक आनी इवन ऑफ सिजनाक डीम जाताली ती आमकां खंय तरी एक तेजी ही न्यू हें घेवन इन्फ्रास्ट्रक्चर घेवन म्हाजे हिसपान इम्प्रूव जातली आनी त्या खातीर म्हाका दिसता लोकांचें कोऑपरेशन इम्पॉर्टंट आहा हिंगा. So according to me another 10 days water pipeline will be ready, 8 days. So it has already reached Orda from Saipe, तिका लागीं पावल्या, सो ती कनेक्ट जातली मेन लायनीक, तेच काम सोंपतलें. अनदर 8 days work, तेंचें काम फाल्यांच्यान स्टार्ट जाता. So it will go up to Saipe Pilerne border.